दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलात दोतोर आनी कर्मचारी दितलो। भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायक उतर दिले, जाल्यार तेच माचयेवेल्यान विजयान म्हटले, आजचे सभेत हांव हॉस्पिटलांतल्या उणावाचेर उलयलो ना, जाल्यार फाल्यां हांव बीजेपीत वचपाचो आसा काय कितें अशें तुमीच विचारतले। पळयात, दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलात प्रधानमंत्री जन औषध केंद्राचे उक्तावण जाले। त्या वेळार राणे उलयतालो, पुराय गोंयांत अशे तरेचे जेनेरिक वखद केंद्र सुरू करपाचो आदेश दितलो अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगले। प्रधानमंत्री जन औषधी केंद्राच्या उक्तावणाक राणे बरोबर फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसाय, डॉक्टर गीता काकोडे, डॉक्टर राजेंद्र बोरकार, ज्योती सरदेसाय आनी हेर मानेस्त हजर आसले। पळयात तो सुवाळो। लोकांक जे जाय, डॉक्टरांक जे जाय, ह्यो सगळ्यो आसा। हांव डॉक्टरांक जर घेवन बसल्यार डॉक्टर ऑटोमॅटिकली सांगतले की ह्यो गोष्टी आमकां जाय, पूण हें आमी सरकार म्हणून ते दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलोच। आनी हांव मागता तुमचे कडेन बाब विजयान उल्लेख केल्लो आसा कांय गोष्टीचे, ते लक्ष आमचें आसा, आमी करतलेच ते, आनी ते करून फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। त्याच बरोबर जन औषधी केंद्र डायरेक्टराक हांवें विनंती केला की सगळे कडेन कंप्लायन्स विदीन 3 मंथ्स आमकां जाय, जे कडेन प्रत्येक ऑप्शन लोकां कडेन आसूंक जाय। ऑप्शन आमी दवरपाचें नासता, पूण एक लक्षण आमी घेवंक जाय। तुमी सगळे मिडियाचे भाव हांगा बसल्या की गोवा एकूच राज्य आहा देशांत की सगळे आमी फ्री दिता, डायलिसीस पासून तुझे सगळे किडनी ट्रान्सप्लांट केल्यार मेंटेनन्स मेडिसिन, कार्डियॅक स्टेंट्स सगळे तुमी सांगता, जे आमी आमच्या माध्यमांतल्यान आमी फ्री लोकांक दिता, ते खंयच्याच राज्यांत ते उपलब्ध ना, खंयच्याच राज्यांत। म्हणून हांव गोवा मॉडेल परत परत म्हणटा, कित्याक गोंयांत जे जाता ते दुसरे कडेन जायना। गोंयचे सरकार इव्हेंटाचे सरकार जाला अशी टिका विरोधक करत आयल्यात। ताजो संदर्भ विजय सरदेसायन हे माचयेर घेत सरकाराक चिमटे काढले। भलायकी मंत्र्यानय विजयाच्या भाशणाचो रसस्वाद घेतलो। आयकात विजयाक। आयचो पेपर सांगता की सरकारान वर्सभर इव्हेंट्स करून आता वर्स जेन्ना सोंपून पावलो, लास्ट आठवडो वर्साचो जाला, तेन्ना सरकाराक ऑस्टेरिटीची याद जाली। ऑस्टेरिटी म्हळ्यार कितें की वेस्टफूल एक्सपेंडिचर करचो न्ही आनी बरे भशेन पयशे सरकारान मोडचे, अशें असो एक आदेश सरकारान काडिल्लो आहा, हो पेपरार आयला। खूबदां अशें जाता की सरकाराचो हो आदेश लोकांचे हेल्थ, लोकांची भलायकी कडेन हो बिगडटा। म्हळ्यार लोकांचे भलायकीचे जंय पयशे मोडूंक जाय तेन्ना सरकारा कडेन पयशे नासता, पूण इव्हेंट करपा खातीर सरकारा कडेन पयसो खूब आसता। हें आमी पळयता जाल्यार दीज आर फॅक्ट्स। आय एम एन ओपोजिशन एमएलए, सो आय हॅव टू से द अदर सायड ऑफ द स्टोरी। अदर सायड ऑफ द स्टोरी इज that generic medicines are now getting available. We are happy that these medicines will be giving affordable solutions to patients from South Goa. But we are also concerned, and I am also a petitioner. I am a petitioner against the Honorable Health Minister and the Chief Minister, that this district hospital is a white elephant which is having ICU which are not working. हे सगळे परिस्थिती सगळ्यांक खबर आहा, आनी ही हांवें जर आज मेन्शन केली ना जाल्यार तुमी म्हणटले की हांव फाल्यां बीजेपी जॉयन जावपाचो पळय आहा काय न्हू, आनी हांव आतां ताजे तोंडाक लॉक घाला काय न्हू। हांव हांगा आयला, म्हजे मित्र विश्वजीत राणे हांगा आयला न्हू, आनी पळयता ताजे दोळे उगडे करून आनी वर्स सोंपतना ताका 1-2-3 पिनी मारून। कार्यावळी उपरांत पत्रकारां कडेन भलायकी मंत्र्याची गाठ पडली। एफडीएच्या संदर्भात बाचाबाची जाली, ताकाय भलायकी मंत्र्यान जाप दिली। आयकात। असेंब्ली एश्युअर केलें कांयच ना, लोक कॅन्सर जावन मारता म्हणटा तुमी। गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया ते आज साऊथ गोवाक एसजीपीडी येवपाची आशिल्ली पळय, तो ओल्ड जागो जाय म्हणून ताजे खातीर रावल्यात। ओल्ड जागो हांव दिता, तुमी असेंब्ली एश्युरन्स दिली। हांव तुका आतांच सांगता, people have a doubt that we are eating chemically weapon foods. So for that there is PCI labs are there at both Polai, Patradevi and Mangaon. तुमी मिडिया तुमचेर जबाबदारी आहा, बेश्टे तुवें कितें उल्लेख हांगा केल्या लोकांक भंय निर्माण बेश्टो जातलो, तशें तो करूं नाका। सर तुमी असेंब्ली 3 महिन्या भितर करता म्हणलें, पूण अजून 4 महिने कांयच ना। हांव टाउन प्लॅनिंग मिनिस्टरचे अंडर एसजीपीडी येता, त्या एरिया तांकां गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया कितें जाय तेच एरिया आमी सेक्शन करून दिल्ली। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार आनी ओमकार देशप्रभू।